Cứu cho cái sống đô sẽ mà cô đi tô nhau. Hầu về ta, hầu về ta, hầu về ta, để bà chỉ Christmas tô ru. Hầu về ta, hầu về ta, hầu về ta. मोगाच्या बाबा भयणानो, तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज हांव उलयतां. आयज आमचे मदें फादर वॉल्टर डिसोसा आसा. ताका पादवीकाराच्या नांवान फादर जोझफ, फादर विक्टर आनी तुमच्या सगल्यांच्या नांवान ताका आमी माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमी दोन इंतेसांवां पासत मागतले. हांव पयलें आर्गाच्या मनान आपल्या 21व्या वाडदिसा सुमयार मीस भेटयता मॅवरीक डिकोस्टा. देवान ही आमच्या तरणाट्याचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद दोतो. आनी दुसरें इंतेसांव दिनवासनीच्या मनान मीस भेटयता फिनोशा पेरेरा. देवान हेय आमचे भयणीक बरी भलायकी काळजा मनाची शांती फावो करूंक. तशेंच मागूंक लायला वाडदिसा सुमयार एंड्रिया फेर्नांडीस. आमच्योय खासगी गरजो आमी बापा मुखार दवरया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, ह्या नोवेनाचो विशय आमकां देवाची रचनेची निगा घेवंक आपयता. ही कल्पना आनी ह्या उत्सवीक वर्साचो विशय मनान दवरून आमी सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक बरवसो दिवया हो विशय घेतला. ही संवसारी यात्रा चलतना देवाची रचने सवें आमची खेरीत जबाबदारी वळखून घेवन सृश्टीची काळजीदारपणीन निगा घेवन सृश्टीचो सांबाळ करूंक आनी अशे तरेन फुडले पिळगेक बरें वातावरण निर्माण करूंक आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. तशेंच आयज आमी आमच्या पंचायतीचे मेंबर्स, आमदार, मंत्री आनी सरकारी कचेरींनी वावुरतलीं भावा भयणां आनी कम्युनिदादाचे वांगडी ह्या सगळ्या पासत आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. बाबा भयणांनो, ही कल्पना आमकां उगडास कोत्ता सृश्टी सवे आमचो हुस्को दाखोवंक. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा सृश्टी जावन आसा आमचें घर, पूण हें घर खरें आमी आमचें करूंक ना. आमी आमच्या स्वार्थाची जावन हे सृश्टी सवे आमचो मोग दाखोवंक ना. हे सृश्टी आमचें घर जावन पासून आमी हे सृश्टी हळशीक केल्या. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत पाग्योन सदांचो आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
प्रार्थूया. सोर पदवीदार देवा, भो आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोश जाव. हे मोगाळावयचे विनवणेन ह्या संवसारान सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्रात्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दिती झाडां आनी फळांनी बी आसलोले रूख जमनीर उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिन्सां भाशेचीं बियां दिती झाडां जालीं आनी तशेंच जिन्सां भाशेचें बी आसलोलीं फळां दिते रूख जालें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, उदकां जिव्या प्राणांनी बरो आनी अंत्रोलार प्रितुमे वयर सुकणीं उडूं. आनी तशेंच जालें. देवान समुद्रांतले वरिश्ट राकोस रोचले आनी उदकांनी भोंवते जिन्सांचे प्राणी आनी अशेंच तरेतरेचे पाखट्याचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, सगळ्या जिन्सांचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं, पोसपाच्यो मोनजाती, जिवाणी आनी तरेतरेचीं रानवट जनावरां. आनी तशेंच जालें. देवान दर एका जिन्साचें रानवट जनावर, पोसपाची मोनजात आनी जमनी वेली जिवाणी केली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंत्रोळा वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितूम सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराच्या उतराक मळब कडोन आयलां. ताच्या तोंडांतल्या सुस्कारान अंत्रोळाची सगळीं लस्करां उपजल्यांत. दर्याची उदकां ताणेंच दाब्यांत कशीं भरून दवरल्यांत आनी समुद्राची उदकां शिमा भितर जमयल्यांत. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती परजा बागी. असले परजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाकूळ ताच्या मुर्यांत आसा. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy,
soy, soy, soy. Gloria ta sobia. Tu ci sacra goda. Tu ci sasautra. Kazan malgon la leda. Gloria ta sobia. Tu ci sacra goda. Tu ci sasautra. Kazan malgon la leda. Sorves poraxor, sorves poraxor, sorves poraxor, soy, soy. Sorves poraxor, sorves poraxor, sorves poraxor, soy, soy. सर्विसपूर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. दोयाळ सामारिकाराची वपार. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हटलें, तूं म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसलेतावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरांच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलें खाण घेतलें आनी ताका गाय पडसर मार घातलो आनी ताका ओद्दो मेल्लो करून सांडलो आनी आपूण पडून गेले. तेन्ना अशें घडलें. कोण एक यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोडून तो चलत रावलो. तसोच एक लेवी थिवशिल्ल्यान पावून चल्लो आनी ताका पडून तोय दुसरे कुशीन सोडून चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारिकार थिवशिल्ल्यान वेताना ताचे सोशी पावलो आनी ताका पळोवन त्या बाबड्याचें ताका चुरचुरें दिसलें. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले आनी ताका आपल्या गाडवार घातलो आनी एक खानावळीन व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खानावळकाराक दिले आनी म्हटलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ते तेका भितरल्या कोणें आपूण चोराच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलें शें तुमकां दिसता? तांणी जाप दिली. ताची दया करून दाखयलें तेणें. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय आमकां सृश्टीचेर नदर घालूंक उलो करता आनी सृश्टी सांबाळूंक राखूंक फुडले पिळगेक बरवोसो उदेंक दिवंक आमकां दर एकल्याक उत्तेजन दिता. भयणी भावांनो, एका रानान खंय जायते तरेचीं जानवरां आसलेलीं आनी एक थंयसर एवरीडे शिकारेक वचपाक एकलो शिकारी आसलोलो. दर दिसा एक एक जानवर मारून तो हाडटालो आनी आज रानान बोकड्यांचो एक खेरीत आसलोलो थंयसर एक हिंड. हो शिकारी मारीत मारीत आख्खें रान काबार जावंक येता. पूण थंयसर एक आसलेलें बोकाड तें सेफ जाता.
पूण एक दीस शिकारी थंयसर पावतना सारकें झाडाक सांपडटा आनी मारूंक वयचे पयलींच तें ताका नाटक करून पडटा. शिकारे जाणान तुमी, शिकारेक येयल्यार ताका व्हरोंकूच जाय. तुमी घडये तुमच्या टायमार वताले, आतां शिकार करप गव्हर्मेंट अलाव करिना, पूण हें ताका व्हरोंकूच जाय आसलोलें. कितें कोत्तलो सोदता सोदता मेळच ना. हें बोकाड बाबडें वचोन खूंय रावलेलें. एक बरेंशें एक गूच आसलोलो झाडाचो आनी बरी जायतीं पानां आसलोलीं. थंयसर तें लिपून उरता, लिपून रावता, काकडून रावता. आतां हालोंक जायना न्हू, हाल्ल्यार गोमता. शिकारे थंयसर पावता, मेळना. पूण आतां कितलो वगत म्हणून रावतलें तें थंयसर. ह्या बोकड्याक बाबड्याक भूक लागता. तें बरें गूच आसलोलो, तीं पानां आसलोलीं, तीं खावंक लागता. आनी आख्खें तें झाड आसलोलें तें सारकें पानां विरी जाता. शिकारेक सारको शिकार मेळटा आनी थंयसरूच तें मरता. भयणी बाबांनो, ही जावंक जाता आमची दर एकल्याची कथा, आमच्याय दर एकल्या जिविताची घडणी. जे आमकां कितें गरज ती आमीच आमच्याच स्वार्थाक लागून मारून काबार कातरून व्हरून उडयता. हे बोकड्याक खबर आसा थंयसर शिकारी आसा म्हणून. आपूण तर वाचतली जाल्यार हें झाडाक हांवें साल्वार करूंक जाय. हें तर हांव झाड खातोलें जाल्यार हें हांवूय मरतलीं. आनी तेंच कितें आमचेंय जातलें. जरी तर हे सृश्टीक आमी सांबाळचें ना, ताचो हुस्को आमी दवरचें ना, जाल्यार एक दीस आमी ह्या संवसारांतलीं सगळीं नाच जातलीं. आनी भयणी भावांनो, जें कितें संवसारांत घडटा, खंयसर फ्लड्स जातात, खंयसर सुनामी येतात, हें कित्याक घडटा काय? कित्याक मनशान केल्लेल्याच आपणाच्या स्वार्थाक लागून केल्लेल्या तसल्या तांच्या स्वार्थाक लागून हें घडलां. भयणी भावांनो, आयचें पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता काय? आयचें पयलें वाचप आमकां बरे भाशेन सांगता की देवान आख्खो संवसार रचलो, संवसार रचलो, सगळें केलें, आनी हो संवसार शेकी मनशाच्या हातान घातलो ताचो सांबाळ करूंक. आनी हे भाशेन अधिकार दिलो, चडयात आनी वाडुयात, न्हय काबार करात. आनी ह्याच पासत देवान जी सृश्टी आमच्या हातान दिल्या ती कित्याक दिल्या काय? कित्याक आमचोच परामोस करूंक, आमचो जीव सांबाळूंक आनी एके भाशेन हो जीव फुडले पिळगेकूय दवरूंक. आनी ह्याच पासत आमची दर एकल्याची जबाबदारी सृश्टीक पळयतना की ती जावन आसा देवाची रचना. आनी हें देवान आमकां दिलां, देवान दिल्लें दान. हें दान आमी सांबाळूंक जाय, कित्याक तें म्हाका आतांच दिवंक ना, तें आमच्या जाणट्या पुर्वजांक दिल्लोलें, तांच्यांनी सांबाळलें म्हणून आमकां मेळ्ळें. पूण आमी तर फुडले पिळगेक सांबाळिना जाल्यार हो देवाचो नेम आमी काबार करून उडयता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां एके भाशेन ह्या बऱ्या सामारितानाची वपार मेळटा. कशे भाशेन थंयसर हो मनीस जो थंयसर आयलोलो तो कशे भाशेन जायते जाण चोर नागवणे येवन ताका एटॅक करून मारून उडयतात. तो घायाळ जावन आसा, दुखीत जावन आसा. आनी हेंच कितें दाखयता आमचें समाजाचें चित्र. आमची सृश्टी भयणी भावांनो नदर मारली जाल्यार दुखाबरीत आसा. आमची सृश्टी कश्टावता, वळवळटा. हाची आमकां जायते पावटी सोशल मिडियाचेर पळोवंक मेळटा, न्यूजपेपराचेर वाचूंक मेळटा. तरी पूण आमी आमच्या संवसारान आसा. म्हाका जेवण मेळटा, म्हाका बरो वावर आसा, पुरो, आय एम हॅपी, असलें धोरण घेवन आमी जियेता. एका सामारितान थंयसर पावलो दाखयता की एक जबाबदारी दर एका मनशाची. ह्या मनशाक मारला दाखयता ही आमची सृश्टी
जी दुखवलेली आसा, कोश्टवलेली आसा, जी सृश्टी जाका आमची दर एकल्याची गरज आसा. आनी त्याच बरोबर मुखार आमकां दाखयता की थंयसर दोग जाण मनीस, एक याज्ञीक आनी लेवी शास्त्री. याज्ञीक येता पळयता वेता, लेवी शास्त्री येता पळयता वेता. आनी हीच जाता आमची दर एकल्याची वागणूक. याज्ञीक खुणा दाखयता की आमी दर एकली रिलिजियस, म्हणजे कितें, आमी धार्मीक. आमकां धर्माचे चाली रिती करून आमी सगळें करता. हो याज्ञीक धर्माच्यो चाली रिती कोत्तालो, आमी सगळीं कोत्ता. आमी नोयनाक येता, तेच कोत्ता, पूण सृश्टी कितें जाल्या ताका पडलोलें ना. आमी नोयनां कोत्ता, तेच कोत्ता, लादेन कोत्ता, पूण सृश्टी कितें करूंक जाय ना, नाका. दुसरे सुवातेर हो लेवीत, लेविताची जबाबदारी दुसरे सगळो कारबार पळोवपाची, याज्ञिकाक एसीस करपाचो, तेच बरोबर दुसरें कितें करूंक जाय तें. आनी तेच कितें दाखयता आमची दर एकल्याची जबाबदारी. आमच्या गांवांत घोडी आसात दोतोर, टिचर, वेगवेगळी आमी मनशां, वेगवेगळी आमकां जबाबदारी आसात. पूण सृश्टी सवे आमची जबाबदारी खंय आसा काय? सृश्टी सवे आमी कितली एकठांय येता काय? आनी ही जबाबदारी ओळखोवपाची गरज आसा. आनी हेच पासो तो बरो समारितान दाखयता की कशे भाशेन आमी सृश्टीचो सांबाळ करूंक जाता पळय तो, कशे भाशेन आमी करूंक जाता काय, आनी आमचे फुडले पिळगेक ही आमची सृश्टी सांबाळून दवरूंक जाता काय. भयणी भावांनो, जायते स्टडीज सांगताय आमी तर आतां पावल मारिना, आमी तर सृश्टीचे आतां राखणदार जायना जाल्यार फाल्यां आमी आमचोच हो आख्खो जो संवसार आसा तो आमी निसणटणाक उडयतलो. भयणी भावांनो, जायत्यो स्टडीज सांगता आमी जें नुस्तें खाता पळय तें आमी नुस्तें प्लास्टीक खाता म्हणून. तुमकां फट दिसता? नुस्तें पळय आमी खाता तें आमी प्लास्टीक खाता. नुस्तें पळय आमी खाता तें कोळसो खाता. ही सोत जें सायंटिस्टांनी डिस्कवर केलां, जें आमी प्लास्टीक उडयता रस्त्यार तें मागीर दर्यान वेता आनी दर्यान वचून नुस्तीं खातात, नुस्तीं खातात. आनी भयणी भावांनो, हे भाशेन आमी खाता तें नुस्तें प्लास्टीक आनी कोळसो. जायत्यो स्टडीज सांगताय भयणी भावांनो, इतलेंच न्हय, जायत्यो स्टडीज सांगताय की आमी तर आतां सृश्टीचो सांबाळ करिना जाल्यार बाय 2045 आख्खो संवसार निसणटणाक वेतलो. कित्याक आमी करता तें हिसपा भायर कोत्ता. आमी पळयना कितें गरज ना ताचो आमकां सुमार करूंक आमी फुडें आमी सुमार काडिना. आनी ह्याच पासत भयणी भावांनो, आमी जागृत रावंक जाय ही आमची सृश्टी सांबाळूंक, जागृत रावंक जाय ही सृश्टीची राखण करूंक. तर कशे भाशेन आमी करूंक जाता काय हो बरो समारितान आमकां शिकयता. राख, राख ही सृश्टी म्हणून बरो समारितान आमकां सांगता. आनी ह्याच पासत राख ह्या उतरांतल्यान कशे भाशेन आमी सृश्टीचे राखणदार जावंक जाता तें आमी आमच्या जिविताक घेवया. राख ह्या उतराक कितले अल्फाबेट्स आसात? 4. RAKH. आतां पयले अल्फाबेट कितें? R. हो बरो समारितान दुसऱ्या लेवी शास्त्री आसलो आनी याज्ञीक आसलो ताचे भाशेन तो पळयता आनी वचना. हो बरो समारितान पळयता आनी लागीं येता. म्हणजे पयले अल्फाबेट R स्टँड्स फॉर राव. सृश्टी बरोबर राव. सृश्टी तुका कितें सांगता तें आयक, तिची दूख ओळखून घे, सृश्टीन तुजे हात घाल. आयज भयणी भावांनो, कित्याक सृश्टी सवे आमचो मोग दिसना?
कित्याक आयज आमी असलो कल्चर क्रिएट केला की आमी आमच्या भुरग्यांक पासून सांगता बाबा शेतान हात घालप म्हटल्यार वायट वायट. आमी काम केलां तितलें पुरो, तुमी बरी शिकात, दोतोर इंजिनियर जायात, शेतान हात घालनाका. एक भुरगो पासून भायर हातून खेळटा जाल्यार, जमनीन खेळटा जाल्यार म्हणटा बाबा इट इज डर्टी, बेबी इट इज डर्टी, डोंट डू दीस. आनी हेंच कितें, आमी सृश्टी सोवे आमचेच वागणुकेंतल्यान हें नातें आमी पयस व्हरता. आनी त्याच पासत आमी खंय पळयतले मागीर दोतोर इंजिनियर वा आनी वेगवेगळी जबाबदारी घेवन आमी खंय मागीर पळयतले सृश्टीक. नदर खंय आमी दवरतले, दवरच्यो ना. कित्याक आमी क्रिएट केला की मातयेन हात घालप म्हटल्यार वायट. आनी ह्याच पासत जरी तर आमी राखणदार जातले जाल्यार राव सृश्टी बरोबर. हो बरो सामारितान ताचे बरोबर रावलो, तो वचूंक ना, रावलो. वी नीड टू गिव आवर प्रेझन्स टू आवर मदर. हे सृश्टी सोवे आमचे आसने दाखोवंक जाय. आनी दाखयतले जाल्यार तातूंत हात घालूंक जाय. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमची शेतां दाखोवंक जाय, भाटां दाखोवंक जाय. आमचे किचन गार्डन आसा थंयसर ती रोवंक आमी तांकां एनकरेज करूंक जाय. वी हॅव टू बी प्रेझंट टू मदर. आमचे आसने सृश्टी सोवे दाखोवंक जाय. दुसरें अल्फाबेट कितें? ए. आनी ए हांवें इंग्लीश अल्फाबेट घेतला, इंग्लीश उतर घेतला. कितें तें? रावल्यारूच उपकारो ना. एक्ट. वी हॅव टू एक्ट. म्हणजे एक्ट म्हणजे कितें? इमिजिएटली आमी एक्शन घेवंक जाय. कितें वायट जालां, खंयसर झाडां कातरल्यान, खंयसर ते नदी कडेन, थंयसर नदीच तेची दोर आसा ती उडयल्या. वी हॅव टू एक्ट. आमचो आवाज उठोवंक जायो. बरो सामारितान कितें करता? थंयसर ताचे बरोबर रावनूच ना, हॅपी जायना. तो इमिजिएटली ताचे पोत्यान आसलेलो सोरो आनी तेल घेता आनी ताचे गाय बांदता. आनी हेच कितें गरज आसा. आमी दर एकल्यांनी सृश्टीचेर केल्लेल्या अत्याचाराचेर आमी तिचे गाय बांदूंक फुडें सरूंक जाय. आमची दर एकल्याची जबाबदारी ती. खंय कितें जालां, वी हॅव टू इमिजिएटली एक्ट. आमचे पंचायतीन वचोंक जाय, आमी उलोवंक जाय. आमचे पंचायतीन वचून आमचे लेटर दिवंक जाय की बाबा ह्या आमच्या गांवान हें जालां, कोणेन ताका परमिशन दिलां. वी हॅव टू डिस्कस दीस. कित्याक ही आमची सृश्टी ती एकल्याची न्हय, सगल्यांची. आनी ह्याच पासत तिचो सांबाळ करून आमी फुडें सरूंक जाय. ही आमची जबाबदारी, ही आमी उळकून घेवंक जाय. आनी ह्याच पासत इमिजिएटली वी हॅव टू एक्ट. आयज एक्ट करूंक आमी सगळीं जाणां आमी घरांत बसलेलीं आसा. जायतीं जाणां आमी घरांतूच आसा. कित्याक आमकां सगळें मेळटा, पूण एक काळ येतलो आमकां कांय मेळचें ना. आनी ह्याच पासत आमी दर एकल्यांनी ही जबाबदारी घेवन त्या वेळार त्या प्रमाणे आमी एक्ट करपाची गरज आसा. नाजाल्यार जी सृश्टी आमकां सांबाळ कोत्ता, जी सृश्टी आमचें घर आसा तें मोडटलें, तुटतलें. आनी ते सृश्टीन फाल्यां आमी तातूंतच मरोन वेतले. आनी ह्याच पासत हें एक्ट उतर आमी आमच्या मोतीन घट धरुया. तिसरें अल्फाबेट कितें? के. आनी के हो बरो सामारितान ताचे गायज बांदिना. तो कितें करता? ताका घेता आनी खानावळीन वता. के स्टँड्स फॉर खानावळ. आतां ही खानावळ कितें दाखयता? पळय, हो सामारितान ताचे फकत तितलेंच करून हॅपी जायना. तो एक्स्ट्रा मायल घेता. आनीक कितें करूंक जाता बरें, आनीक कितें करूंक जाता बरें. ह्याच पासत तो ताका खानावळीन दवरता. कित्याक दवरता? ताका तर थंयसर बांदलो आनी दवरलो जाल्यार परत ताका कोणें एटॅक करूंक जाता. आनी ह्याच पासत ताका काडटा आनी खानावळीन वता. अ सॅक्युरिटी. आनी हेंच कितें आमचे सृश्टीची सॅक्युरिटी आमी दवरूंक जाय. आमी दर एकले तर एक एकल्यान म्हटलें आय एम द सॅक्युरिटी ऑफ माय मदर,
जाल्यार ही सृश्टी कोण हात लावंक फुडें सरचो ना. आनी ह्याच पासत वी हॅव टू आमी दर एकल्यांनी कॉन्शियसली आमचे आपोवणें ओळखून घेवंक जाय आमचे सृश्टी सोवे. आमी दर एकले सेक्युरिटी गार्ड कशें जावंक जाय. कितें घडटा आय एम दे एज अ सेक्युरिटी. भयणी भावांनो, जायते कडेन हे आंदोलनां जालीं. चिपको मुवमेंट म्हणून तुमकां खबर आसतली. दर एकली गेली गांवची आनी झाडाक वेंग मारली. तांच्यांनी कांयच करूंक जावंक ना. भयणी भावांनो, दाखयता की आमी तर दर एकल्यांनी आमचे सृश्टीचे सेक्युरिटी गार्ड जाले. असले तरेची आमी खानावळ म्हणजे आमी तांकां सृश्टीक सेक्युरिटी करून दवरली जाल्यार आमी खरे राखणदार जावंक पावतले. आनी चवथें अल्फाबेट जावन आसा एच. आनी एच खुणायता हावेस. भयणी भावांनो, हो हावेस आमी आमचे फुडले पिळगेक दवरूंक जाय. फुडली पिळगा आमकां इचारतली मामी डॅडीन म्हाका कितें दवरलां. आनी ह्याच पासत ह्या संवसारान आमी जियेताना कोश त्रास काडटा. कित्याक? आमच्या भुरग्यांक कितें तरी दवरूंक जाय म्हणून न्हू. आमच्या आज्या पणट्यांनी आमकां जमीन घेवन दवरलेली, घर बांदून दवरलेलें म्हणून कितें आमकां उपकाराक पडले. आनी हेंच घर जें सृश्टी, जें सगल्यांचें घर, तें तर आमी सांबाळिना आनी फुडले पिळगेक हावेस दिवंक पावचे ना. आनी ह्याच पासत हो हावेस आयचे दिसा आमी दर एकल्यान घेवपाची गरज आसा की हांव म्हजे फुडले पिळगेक हो हावेस दितली की तांकांय सेक्युरिटी आसा, तांचें बरेपण आसा आनी सृश्टी हें आमचें घर आमी सांबाळून दवरतले. भयणी भावांनो, ह्या मिसा भेटेन खेरीत भाशेन जेजू उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. आनी उंडो आनी सोरो खंयसान आयला? सृश्टींतल्यानूच आयला. सृश्टींतल्यानूच आयला. आनी तो खेरीत भाशेन ही सृश्टींतले दाना जेजूची कूड आनी रगत जाता. ह्या सृश्टीच्या रोचणाराक आमी शेवंक फुडें सरतना देवाचोच आदार मागुया. सायबा, हे सृश्टीचे आमी खरे राखणदार जावंक आमकां तुजी कृपा आनी घोटाय दी. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सृश्टी देवाचें देणें हाची शिकवण पोरजेक दिवंक, ती राखूंक आनी सांबाळूंक, पोरजेक हुस्कावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी सेवकांनी ते सृश्टीचे राखणदार म्हूण वळखूंक आनी सृश्टीचो आपल्या फायद्या खातीर दुरुपयोग करिना जावंक पूण शिस्ती निगा घेवन फुडले पिळगेक सांबाळूंक वावरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आयज उदरगतीच्या नांवान सृश्टीचेर आक्रमण जाल्लो आमी पळयता. वायटाचेर आमी निशेध मारूंक, सृश्टी सांबाळून वावरूंक बापा लागीं मागुया.
आयच्या नोवेनाची मांदावळ कोत्तोल्या बायडा, जोरीबाट, नारायणपोय, कारितास कॉलनी आनी कोंबा सेंट्रल रावतल्या भावां भयणान आपल्या जिवितांत सायबीण मायच्या पावलांनी चलूंक आनी बरेपण शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयज आमी आमच्या पंचायतीचे मेंबर्स, आमदार मंत्री आनी सरकारी कचेरींनी वावरतलीं भावां भयणां आनी कम्युनिदाचे वांगडी ह्या सगळ्यां पासत आमी मागता. आपलो वावर कोत्ताना सदांच जेजू दाखयता ती स्वताची वाट दवरूंक आनी पोरजेक बरेपण फावो करूंक तांकां देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापा मोगळा ह्यो सबार गोरचो तुजे मुखार आमी दवरल्या, तुजेच दोयळायन ती आमकां फावो कर म्हण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोच्या बाबा भयणीनो, हे मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या देवाक सर्विस्पोळ मानून घेवंक. कोनवाळ्या बापा, बाकियोन आंकवार मारी देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजे दोयाल दिश घाल आनी आमचे स्वर्गीचे आवयचे मजगतीन आमच्या दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानव शिकोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी जोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तेणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशे देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून
आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या शोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोत. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavatacho Gudpurgotia. Sogna Gesù tuce moronami somorongau, tuce penur jivot porami porgotau, tuce yang kami utreknau. Baba, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आनी सिम्याव आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेले ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलल्या समेस्तांक तुजे पोरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हांगाचेर आसलेल्या दर एका बाबा भयणाची, तांच्या कुटुंबाची
काकलूत कोर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारी देवा माई सांगाती बागयोन चुचे ती चोपोती बागयोन धर्म दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमचे बापा हें मागणें म्हणटाना आमी दर एकले सृश्टीचे खरे राखणदार जावंक ह्याच मागण्यांतल्यान आमकां बापाची मजत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्क आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवर्शान ओतरेकता. तूं आमकां जी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिसका आनी तुजे कुशीपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजोर चलयता सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती वाटुया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त आमचो समी आमचो दोनी. हे तेच्या जेवणाक आमकां आपोवणें आसा ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा बाकी नाकवार मारये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयलोल्या त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसवण दिलाय
ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरवीं तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमी सगळीं बसुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसा मिसाची भेट भेटयलोल्या फादर वॉल्टर डिसोसा तो ओल्ड गोवा टावन आयला. सेंट झेवियर्स एकेडमी हांगासर तो डिसेबल्ड भुरग्यांचो सांबाळ करता. आयज आमचे मदें वेळ काडून आयलो. आमचे पासत पवित्र मिसाची भेट भेटयली आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्या पासत फादर तुका देव बरें करूं. देवान तुजेर आनी तुज्या मुणयारपणाचेर सुबाम आशिर्वाद घालूं. आयज मिसाची मांदावळ केल्या बायडा जोरीबार कारितास कॉलनी नारांपोय आनी कोंबा सेंट्रल ह्या वाड्यांतल्या भावा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मोतूर थाड्यान गावून आमकां देवाची तुस्त मोहीम गावोवंक आदार दितोल्या दर एका कोयराच्या वांगड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वेगवेगळे वॉलंटियर्स आसा, जावं मिसाची मांदावळ सांबाळपी, जावं ट्रॅफीक सांबाळपी, आमचे वेदी सेवक आसा, सिस्टर्स आसा, तांकां आमचे खेरीत दिनवास. तशेंच आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आसा, तांकांय आमी दिनवासता. आयच्या दिसाची व्हिडिओग्राफी प्रोजेक्ट करूंक टीव्हीचेर आमकां आदार दितोल्या आमच्या भावा भयणांक आमचे खेरीत दिनवास. फाल्यांच्या दिसा मिसाची मांदावळ करूंक दुर्गा आनी सुकालदे इगोचे भायर कॅन्टीन आसा. तुमी थंय खावपाच्यो वस्तू घेवन आमकां आदार दिवचो. आयच्या दिसा कॅन्टीन चलयता दांड्यावाडो 1 आनी 2 आनी सिल्ली. ह्याय आमच्या भावा भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा आंज नेसल्या, एंजल्स नेसल्या आनी तांकां तयार केल्ल्या आमच्या भावा भयणांक आनी ह्या सोपुल्ल्या भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा गरीब दुबळ्यांक दाना हाडलोल्यांक तुमचें उदारपण तांचे सवें दाखयतोल्यांक आमचे खेरीत दिनवास. मीस जाल्या उपरांत ही दानां उंच व्हरून दवरूंक आमकां तुमचो आदार दिवचो. मोगाच्या भावा भयणांनो, डॉन बॉस्को सुलखोन्ना हांगा फार्म हावस आसा आनी ह्या फार्मान तावन त्या यादनिकांनी आमकां काजूच्यो बियो विक्रेक दवरूंक भायर स्टॉलान त्यो आसतल्यो ऑर्गेनीक त्यो. खेरीतपणी तुमी त्यो घेवच्यो आनी ह्या बऱ्या वावरा पासत आदार दिवचो. तशेंच मीस जाल्या उपरांत वाचप्यांक प्रॅक्टीस आसतली जी फाल्यांची मांदावळ करूंक आसा तांकां. तशेंच आयच्या दिसाची मिसाची मांदावळ केल्या तांणी आमकां इगोत साफाय करूंक आदार दिवचो. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे असो सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर.